A controversy has surfaced in Margao after young businessman Samarth Talaulikar alleged harassment and coercive behavior by so-called SOPO collectors of the Margao Municipal Council. The claims have raised concern over the transparency and accountability, prompting calls for the civic body to clarify its collection procedures and ensure fair practices. आमी मडगांवचे जे आता व्यापारी आसा लायक म्हजे भशेन कितले जाण आसा आमी ह्या धंद्यान भितर आसा ऑलमोस्ट सिन्स 1975 ऑलमोस्ट 50 वर्सां जावन गेली आमी हांगा मडगांव धंदो करता आनी आतां सांगपाचें म्हणल्यार हो मेन इश्यू असो जाला की हालीं रिसंटली हें स्टार्ट जालां की ज्यो आमच्यो गाडयो आतां आमी डिस्ट्रिब्युशन बिजनसान आसा सो आमच्योय गाडयो आमी रिटेलराक सप्लाय करपाक आमच्यो गाडयो भोंवता प्लस आमकां कंपनी कडल्यानूय जो माल येता कंटेनर येता ऑर जो ट्रकांनी आमकां माल येता कळ्ळें न्ही आतां हो नवो इश्यू स्टार्ट जाला की सोपो म्हणून हे मनीस भोंवपाक लागल्या म्युन्सिपालिटीचे आनी ते रिसिटी दिता रिसिटी कशी दिता मडगांव म्युन्सिपल कावन्सील ऑक्युपेशनल फीज म्हणून अश्यो हे दिता पावती दिवपाक लागल्या 200 रुपयाचो सो हे आमी जेन्ना हांवें रेस केलें बरो तेंप जालो म्युन्सिपालिटीक आमी रेस केलें की बाबा हे पयशे कसले कळ्ळें तुका तेन्ना हे जे कलेक्ट करपाक जे लोक येता कळ्ळें न्ही ते म्हणजे सामके तांचे कडेन तोंडां लागपाचें ना कळ्ळें न्ही तांकां रीत ना तांकां कांय ना आनी लिटरली ते हांचे कडेन दादागिरी करता म्हणजे तूं पयशे दिना जाल्यार तुजो टायर फुट्टलो ड्रायव्हराक सांगता तुजो हारचो फुट्टलो आनी कितें करतलो सो आमच्यो ज्यो कमर्शियल व्हेहिकल आमकां माल घेवन येता कंपनीचो माल ते तांचे सगळें भाडें बिडें पेड आसता सो ते भाडें म्हणजे ऑलरेडी आमी पेड करता आनी ते आमकां डिलिव्हरी दिता कंपनी ते बाबडे खंयचे तांकां 200 रुपये काडून दितले म्हाका हांचे लॉजिकूच समजना की जी गाडी येता आतां म्हाका एक माल घेवन गाडी आयलो तो गाडी हांगा लायता तो माल अनलोड करता तो चल्लो तो माल सगळो म्हाका येता न्ही भितर तो गाडयेंतल्यान काय तो माल विकना हेचे सोपो म्हणटा एज पर माय अंडरस्टँडिंग सोपो म्हणल्यार कितें सोपोचो माल फाल्यां हांवें म्हजी गाडी व्हरून खंय हांगा लायली आनी हांव डिकीन भितर घालून आंबे आनी पपायो विकपाक लागलो आनी म्हजे कडेन ट्रेड लायसन ना तुमी म्हाका सोपो मारा म्हाका ताजेर कांय इश्यू ना पूण जेन्ना म्हज्यो कमर्शियल गाडयो ज्यो ट्रक म्हाका माल घेवन येता आनी आमी अनलोड करता हाका आनी कसलो सोपो दिवपाचो तुमकां जाय तुमकां हांव म्हजें ट्रेड लायसन दिता म्हजे कडेन सगळीं लायसनां आसा तुमकां जाय आमी हावस टॅक्स भरता ट्रेड लायसन भरता सगळें आमच्यो म्हज्यो ज्यो कमर्शियल व्हेहिकल आहा तांकां परमीट आसा रोड टॅक्स आसा पासिंग आसा सगळें आमी करता इतलो गव्हर्मेंटाक आमी रेव्हेन्यू दिता त्या भायर आमी जीएसटी भरता इन्कम टॅक्स भरता इतले वर्सांनी आमी टायम टू टायम सगळें आमी एप्रील म्हयनो म्हणला की तुमचो आमी हावस टॅक्स भरता ट्रेड लायसन्स रिन्यू करता आनी कसले पयशे म्हाका लॉजिकच कळना म्हणजे खंयचीय गाडी आमची गुदांव सुद्दां जे सिटी भायर आसा मडगांवां थंय सुद्दां येवन आतां कलेक्ट करपाक लागले म्हाकाच म्हणून न्ही सगळ्यांकूच आतां अशी परिस्थिती जाल्या दुसरें जेन्ना आमी कंपनीक सांगलें की हें अशें अशें आसा म्हणून कंपनी म्हणटा की हें लागना आनी दुसरें इश्यू असो आसा मजेदार सांगपाचें म्हणल्यार की हें फक्त मडगांवां चल तुमी लायता एक कायदो कितें करता तुमी ऑल गोवा करा न्ही खंयचीय जी म्युन्सिपालिटी आसा पणजी आतां पीएमसी इज द मेन पणजी म्युन्सिपालिटी ताणें बाबा एक हें कितें स्टार्ट केलें आनी ते ऑल गोवा म्हणटा एक कायदो एक आसता न्ही ऑल गोवा मडगांव वेगळो कायदो सावड्डे वेगळो कायदो कुंकळे वेगळो कायदो हें कितें म्हाका लॉजिकूच समजना कळ्ळें न्ही हो जर तुमी सोपो म्हणून ज्या गाडया कडेन घेता आनी तुमी घेता सुद्दां न्ही जाल्यार हांव म्हणटा तुमी ऑल गोवा घे आनी मडगांवांत म्युन्सिपालिटी अशें कितें खास आसा अशें कितें तुमी आमकां फेसिलिटी दिता कितें आमकां पार्किंग दिता कितें दिता मडगांव म्युन्सिपालिटी